जय श्री गणेश। विघ्नहर्ता गजानन, माँ गौरी, भगवान शिव के परम प्रिय पुत्र गणेश भगवान की जय हो। आज मैं उनका ही एक मंत्र आपके पास लेके आ रहा हूँ। थोड़ा सा क्षमा चाहेंगे, आज मैं अस्वस्थ हूँ, थोड़ी सी मुझे दिक्कत है। उस दिक्कत और परेशानी में थोड़ा सी वॉइस ओवर करने मुझे परेशानी हो, लेकिन फिर भी आप लोग हमें समझेंगे और अपना प्यार, अपना आशीर्वाद, अपना साथ हमें देंगे। यह वह मंत्र है जिसे सुनने मात्र से जीवन में सुख, सौभाग्य, समृद्धि, कामयाबी यूं ही आने लगेगी। उसके लिए कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। यह पहला मंत्र है जिसको श्रवण करने या फिर जाप करने से सब कुछ अपने आप ही आता है। यह मंत्र की शक्ति है। अगर इसको आप आजमाना चाहते हैं, मेरा आपसे निवेदन है, इस मंत्र पूरा श्रवण करिए। आप श्रवण करेंगे, खुद ब खुद आपको उसका लाभ प्राप्त होगा और आप स्वयं कहेंगे अद्भुत। आइए हम मंत्र प्रारंभ करें। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। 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 ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय।
ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ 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 ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते
भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो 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 भगवते
भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो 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 भगवते
भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो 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 भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं
नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते
भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो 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 भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो
भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो
भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय।